नमस्कार इश्टानो. टीसीपी डिपार्टमेंट आनी ब्रोकर मिनिस्टराचे कारनाम्याचेर खूब दीस जाले आमी कांय ब्लॉग करूंक नासलो. तो जो गॅप आसलेलो तो आयज कवर करया इश्टानो. 39A जें प्रोविजन ब्रोकर मिनिस्टरान इंट्रोड्यूस केलां 2024त, जेन्ना ताका कळ्ळें की 17(2) कोर्टान पावले, तेणें दुसरें दुकान ओपन केलें. ही suitcase to suitcase basis changes जे जाता पळय, म्हटल्यार तुमी एप्लाय करा, शॉपिंगाक गेल्लेले सारकें झोन शॉपिंग. तुमचे कडेन पयशे आहा, टीसीपी कडेन चला, फॉर्म भरा, तांकां पयशे दिया आनी तुमकां जाय तो झोन घेया. ह्या दुकानाचेर अजून पर्यंत तेणी जितलो गिरायक केल्लेलें आसा पळय, तेजो आंकडो तुमकां आयज सांगता इश्टानो. तो पळोवन घेवचें. सुमारे 8.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो आयज पर्यंत सेटलमेंट फायनली नोटिफाय जाल्लेलो आहा, प्रोविजनली बी न्हू, फायनली नोटिफाय जाल्लेलो आहा. तितून नंबर वन पोजिशन आसा एला पंचायत एरियान, ओल्ड गोवा. होच ब्रोकर मिनिस्टर फाटल्या दिसांनी सांगतालो, आपूण ती हेरिटेज झोन म्हणून नोटिफाय करतलो, हें करतलो, तें करतलो. कांय करूंक ना. वयल्यान ओल्ड गोवाचे जागे पळय सेटलमेंट करूंक पेटला ब्रोकर मिनिस्टर. दोन नंबराचेर आहा थिये गांव, 1 लाख स्क्वेअर मिटरा पेक्षा वयर जाल्लेले आहा झोन चेंज टू सेटलमेंट. तिसऱ्या नंबराचेर कोरगांव, चवथ्या नंबराचेर पार्शे, पांचव्या नंबराचेर लाटम बारशे. सो बाय एंड लार्ज जर इश्टानो तुमी पळोवंक वयशात, तो सद्याक आतां बार्देस, तिसवाडी आनी बिचोले तालुक्यान पावल्लेलो आहा. मागीर सांकवाळ आसा, ओशेल, मांद्रे, मोरजे. मांद्रे मोरजे म्हटल्यार तो तेजो रेड्डी आहा पळय, गंगा रेड्डी, इश्ट तेजो, तेजे झोन चेंज करून दिल्लेले आहा. सो आयच्या दिसाक 8.5 लाख स्क्वेअर मिटरा पेक्षा वयर जागो सेटलमेंटान झोन चेंज केल्लेलो आहा 39Aच्या दुकाना वयल्यान त्या ब्रोकर मिनिस्टरान. हे तेजे गिरायक. तितूंतले नंबर वन पोजिशनाचेर जे ओल्ड गोवाचे आहा, तेज्यो केसीस पळोवया आमी कितें ती. इश्टानो, पळोवन घेवचें, 19 जून 2025आच्या गॅजेटाचेर फायनली नोटिफाय जाल्लेले ह्यो दोन cases. Messrs Enigma Properties Private Limited, survey number 65/3, Ela Tiswadi. Zone कितें आसलेलो? पार्टली सेटलमेंट आनी पार्टली ऑर्चर्ड. तो पार्टली सेटलमेंट 2000 2483 आनी पार्टली ऑर्चर्ड जो 4106 square meters आसलेलो, तो ऑर्चर्डाचो सेटलमेंट केल्लेलो आहा टोटली. दुसरी Messrs Enigma Properties Private Limited, 68/13, Ela, orchard आहलेलो कितलो? 1,64,015 square meters. तेजो totally 1,64,015 square meters entirely सेटलमेंटान घातलेलो आसा. आतां ही एनिग्मा प्रॉपर्टीज कोण, खंयची, खंयच्या गोंयान खंय रावता ती पळोवया. इश्टान, पळोवन घेवचें, Enigma Properties Private Limited is registered at Registrar of Companies, Delhi. Owners कोण ते पळोवया. Directors of Enigma Properties Private Limited are Deepak Chandra Thavar and Rangaswamy Harirajan खंय कोण तरी. आनी address, registered address of Enigma Properties Private Limited is so and so, New Delhi. So broker minister अभय गोंयचो असो उद्धार करता. दुसरी केस घेवया आनी एक, एकाचेरूच थांबया नाका. हे कोरगांवचे जो तीन नंबराचेर पावला, मेबेरी इस्टेट्स प्रायवेट लिमिटेड, 7 ऑगस्ट 2025आचे गॅजेट, फायनल नोटिफिकेशनाचे, survey number 237/0, Korgaon. पयली जागो कितें आसलेलो? Partly orchard and partly natural cover, total 92,175, entirely सेटलमेंटान घातलेलो आहा. आतां ही मेबेरी इस्टेट्स कोण ते पळोवया. इश्टानो, पळोवन घेवचे, director of Mayberry Estates Private Limited are Girish Laxman Ragha आनी अश्विनी गिरीश राघा खंय, कोण आमकां खबर ना. पूण ब्रोकर मिनिस्टरान सद्याक आपले धंदे अशे चलयल्ले आसा. सो आतां हांगासरल्यान दोन प्रश्न येता. झेडपी इलेक्शनूय आसा. बीजेपीन तर ह्या मिनिस्टराक, ह्या ब्रोकर मिनिस्टराक फ्री हँड दिल्लेलो आसा. तुका जाय तितले जागे वीक, जाय ते कर, गोंय गेले फोंडान. ते तेंच्यांनी बीजेपीन सांडून धरले. तांकां सत्ता हातीन मेळ्ळ्या पुरो. पूण सत्ता दोन मंत्र्यांक लागून, दोन एमएलएंक लागून बीजेपीच्या सत्तेक कसो धोको जाता, हे बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक आतां विचारपाचो वेळ येयल्लो आहा इश्टानो. सो झेडपी इलेक्शनूय आहा ते आतां तुमच्या दारान येताले. हे जे आतां बी जे पी वाले तुमच्या दारान येताले न्हू, तांकां सरळ एकूच प्रश्न विचारा, हो जो विश्वजीत राणे ब्रोकर मिनिस्टर गोंय विकपाचे धंदे करता, तुमी ताका लायसन दिल्यात काय म्हणून? बी जे पी वाल्यांक विचारा, कित्याक आतां दारान येतले ते. हे गोंय विकपाचे धंदे हे जे ब्रोकर मिनिस्टराक दिला, तुमी ताका लायसन दिला काय म्हणून? एक्चुअली लायसन बी जे पीनूच दिला ताका टी सी पी मिनिस्टर करून, लक्षान आसचें. सो तुमी आयज ताका विचारा, जे कोण येतात पळय कॅन्डिडेट म्हणून तांकां विचारचें सगळ्या लोकांनी की बी जे पीन विश्वजीत राण्याक लायसन कित्याक लागून दिला गोंय विकपाचें? आनी जर तुमकां हें मान्य ना जाल्यार तुमी आजून पर्यंत कितें केल्यात हेजेर? कित्याक बी जे पीन ताका लायसन दिल्लेलें आहा. हे सत्तरीचे सोडून तालुका सोडून बाकी सगळ्या तालुकांनी प्रत्येक बी जे पी कॅन्डिडेटाक हो प्रश्न वचोंक जाय. आनी सत्तरी तालुकाचे जे आसात पळय लोक, लोक म्हणटा हांव तरी तांकां मतां आसा म्हणून, तांकां इश्टानो लक्षान आसचें, हो गोंय विकून पयशे हाडटा. पयर ते हरमळचे लोक येवन थंयसर श्राप दिवन गेल्लेले आहा ताका पणजे येवन, आनी हरमळाय तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आहा. श्राप पडटा ताका, श्राप. तो 1200 1300 भट हाडून हातीक दोरे बिरे बांदून आपले थारोवन दवरतलो, पूण कितले दीस थारोवन दवरतलो तें आमकांय खबर ना. तो जे हाडटा आनी तुमकां वाडटा पळय आनी तुमी बाबा बाबी करून नाचता न्हू, ते श्राप तुमकांय लागू जातले. आं, ते तुमकांय लागू जातले, कित्याक तो तेजे पापाचे घडे भरलेले आसा. तो फक्त आतां देव धर्म करून करून भटांक बिटांक हाडून थारोवन धरला, ते चड दिसूय चलचेले ना. असली पापां करतात पळय तांकां कसोच मोक्ष हो मेळचेलो ना, आनी तेंच्या भागीक म्हणून तुमकांय ते पाप लागू जातले. सो तुमी वचोन प्रसाद लायिल्लो बरो, देवाकूच विचारा की ह्या पापाक आमी भागी जावंक काय म्हणून. तुमी ताका घेवन घेवन नाचतात पळय, तेणें गोंय अक्षरशा गोंय विकता तो, आनी तुमी ताका बाबा बाबा बाबी बाबी करून नाचतात ताका घेवन पळय, हें पाप तुमकांय लागू. तो सद्याक आमदार आहा तुमकां लागून आनी मंत्री आसा भाजपाक लागून. जर गोंयच्या लोकांक मात तरी स्वाभिमान उरलेलो आहा स्वताचो, आनी गोंय आमची जन्मभुमी आनी कर्मभुमी म्हणून जर मात तरी दिसता न्हू तुमकां, जाल्यार तुमी सत्तरीच्या भायले जितले तालुका आहा प्रत्येक बी जे पीच्या कॅन्डिडेटाक आनी तेंचे लोक तुमच्या दारान येतले पळय, तांकां प्रश्न घालपाचो, विश्वजीत राणे गोंय विकता ते तुमकां मान्य आसा? जर ना जाल्यार ताका मंत्री म्हणून आजून पर्यंत तुमी कित्याक बसयला? आनी सत्तरीचे जे वोटर्स आहा तेंच्यांनी वचून देवाकूच प्रश्न विचारपाचो, हे जे आमी तेज्या वांगडा नाचतात पळय, हे तेजे पाप आमकां लागू जावचें ना न्हू काय म्हणून हो प्रश्न तुमी वचून देवाक विचारा आनी विचार करा, मातशें विचार करा. हांगाच रावपाक जाय आमकां दिल्लीवाल्या वांगडा मे बी, कित्याक ब्रोकरांक पयशे मेळटा म्हणून. विचार करा. देव बरें करूं.